फुडें मरे आयज आमी वेलंकणी सायबीण मांयच्या पांया कडेन येयलेले आहात। वार्षिक पद्दतीन आयज तशेंच आमचे सगळे म्हाजे वेल विशर्स, म्हाजे कार्यकर्ते, म्हाजे बरे मागते आयज म्हाज्या वांगडा येयले मोर दॅन 100 आमचे मांद्रेच्यान हांगासर पांया पडपाक येयले, स्पेशली ब्लेसिंग्स घेवपाक वेलंकणी मांयचे। कित्याक वर्साच्या वर्सा आमी हांव एक्चुली हांगासर म्हाका दिसता 7-8 वर्सां जालीं कंटिन्युअसली येता वर्साच्या वर्सा, आनी गेल्या वर्साच्यान आमी म्हाका दिसता सगळे जाण अशेंच येतात आनी हे फावट नंबरूय वाडला आनी हे म्हणजे नेक्स्ट म्हणजे 30 तारखेक हे म्हयन्याच्या परत 100 जाणां आमची महिला कार्यकर्ती येवपाची आता हांगासर दर्शन घेवपाक। तो सायबीण मांय कडेन मागता अशेंच सगळ्यांचे ब्लेसिंग्स दवरचे। आमचे मांद्रे मतदारसंघाचेर सगळे बरे भशेन जे डेव्हलपमेंट चल्लां, बरे भशेन सूख आनी समृद्धी सगळ्यांक मेळची, सगळे शांततान आपले काम करचे, सगळे हॅपिली आपले संवसार किंवा आपले कितें बिजनस आहा तो चलोवचो, इतलेंच सायबीण मांय कडेन मागता। आनी अशेंच आमकां आनी स्ट्रेंथ दिवची जेणे करून जनतेची सेवा करूंक मेळटली। धन्यवाद।